आज आमच्या बरोबर आसा समाजसेवक राजेश दाबोलकर बाब. राजेश बाब हांणी कितल्याशाच गरीब गरजू भुरग्यांक शिक्षणाक मदत केल्या. तशेंच रेस मोगोस वाठारांतल्या बारीक मोठ्या इश्यूंचेर आमी तांकां आवाज उठयतना पळयतात, खास करून हिल कटींग. आज असोच एक शिक्षणाच्या मळावयलो विशय घेवन आमी तांकां कांय प्रश्न विचारपाक आयल्या. राजेश बाब, आउट ऑफ बॉक्स गोवा आनी सिटी न्यूज गोवाच्या वतीन आमी तुमकां येवकार दिता. नमस्कार. राजेश बाब, तुम्ही शिक्षणाच्या मळार खूप मोठे पावल उबारलां. कितल्याशाच गरीब गरजू भुरग्यांक शाळेय वस्तूचें वांटप करून तांकां शिक्षणाक मजत केल्या. आयज अशें आयकूंक आयलां की गोंयांतल्यो 7 सरकारी प्राथमीक विद्यालयां, 4 बिचोलेन आनी 3 फोंड्यान बंद केल्या. हाजेर तुमी कितें उलोवपाक सोदतात? हांव गेली 10 वर्सां विविध शाळेंत गोंयांनी फिरत आसा, जाका लागून आमची भुरगीं शिकची आनी जे युनिफॉर्म म्हण, बुक्स म्हण, फी म्हण आनी स्पेशली हांव गव्हर्मेंट शाळांनी भोंवता. कित्याक ही आतां मरे संख्या कमी जायता शाळांनी भुरग्यांची आनी ताका लागून शाळो बंद पडटा. मुख्य कारण कितें हाका लागून मरे, जर सरकारान समज गव्हर्मेंट सर्वंटाक कंपल्सरी सांगलें तुमच्या भुरग्यांक तुमी गव्हर्मेंट शाळेंत घालूंकूच जाय असो सरकारी समज आदेश काडलो जाल्यार सरकारी शाळा मरे बंद पडच्यो ना, स्पेशली मराठी शाळा. जाका लागून स्वर्गीय मनोहर पर्रीकरान व्हडलें आंदोलन केल्लें मराठी माध्यमा खातीर, ते खंय तरी आतां व्हांवून गेल्ले आसा, तो विशय वेगळो. पण जे काल पळय सरकारान हें केलें, कळयलें कितें समज जवळ जवळ फोंड्या आनी बिचोली तालुक्यांत मेळून टोटल 7 शाळा बंद पडल्यो. वायट दिसता. ज्या स्वर्गीय भाऊसाहेब बांदोडकरान शिकेल तो टिकेल आनी गांव ते शाळा ही निर्मिती सुरू केल्ली, प्रत्येक बहुजन समाजाचो भुरगो शिकचो हेच्या फाटल्यान हेतू आसलो. आनी खरें म्हणजे तेका लागूनच ह्या गव्हर्मेंट शाळांनी शिकून आयज बऱ्या बऱ्या जे पदार बसलेले आसा पळय सरकारी शाळांनीच शिकून. तेका लागून प्रत्येक फावटी मुख्यमंत्री कडेन मागणी कितें करता, जें खातें आसा आमचें शिक्षण खातें, सगळ्यांत म्हत्वाचें खातें गोंयांत, ते स्वतंत्र मंत्री एखाद्या सुभाष चंद्र दिवपाक जाय, जेणे करून तो खात्याक न्याय दिवंक शकता खात्याक. त्या कशें आसा पळय, आतां ह्या दिसांनी पयशे गेले वर्सभर शिक्षण खात्याची सगळी वाट लागलेली आसा. शाळा बंद पडटा, शाळांत गळती लागलेली आसा, भुरगीं कमी गावता. हेका कारण कितें? सरकाराची चूक. सरकार अवेअरनेस करिना भुरग्यांक. कशें आयज थोडे क्लासी हांव पळयता गव्हर्मेंट स्कुलांत ज्या वयता पळय तेन्ना शाळांनी टिचरी भुरग्यांक भायर काडटा, भुरगीं कशी वाडपाचो प्रयत्न करता, पण सगळ्यो टिचरी करता अशें म्हणना. पण मॅक्झिमम ज्या शाळांनी हांव वयता पळय, आमच्या वेळे रेज बगूस आसा पळय गव्हर्मेंट शाळा आसा, ते शाळेंत सुद्दां भुरग्यांची पयशे, ज्या शाळेंत हांव शिकला बरे बरे शिकून ते मंत्री जाले, जज जाले, डॉक्टर जाले, त्या सुद्दां सरकारी शाळांच्या परिस्थिती पयशे वायट दिसता. खरें म्हणशाले सरकारी शाळा बंद पडपाक जायना, खरें नंबर वाडपाक जावो. पण सरकाराक अजिबात पडलेलें ना, कित्याक सरकार बिजी आहा फक्त इव्हेंटांनी. अरे बाबा, एज्युकेशन इज अ मस्ट. शिकेल तो टिकेल ही कोणाचें? स्वर्गीय भाऊसाहेब बांदोडकराची आयडिया. पण ती भाऊसाहेब बांदोडकराची आयडिया कोणूच फॉलो करिना. हेंकाय फक्त कितें पडला सरकाराक इव्हेंट कशें करचें तें. अरे हांव म्हणटा प्रत्येक घरांचो भुरगो किंवा भुरगें शिकपाकूच जाय. जर ते शिक्षण जायना जाल्यार येणाऱ्या आमचो गोंयचो उदरगत म्हणल्यार जावची ना. काल परत सांगता, जो बिचोली तालुका आनी फोंडा तालुक्या थंय मॅक्झिमम म्हाका दिसता मराठी समर्थक आसा, आनी त्या तालुक्यांनी दोनूय शाळा बंद पडप हे सगळ्यांक हे दुर्दैव. आनी हे दुर्दैवाचो हांव मरे सरकारचो म्हणा, शिक्षण खात्याचो म्हणा, पण म्हाज्या वतीन एक निशेध व्यक्त करता. तुम्ही इतली मेहनत घेतात, गरजू भुरग्यांक शिक्षणाक मजत करतात, तांच्या भवितव्याचो विचार करतात. कितें दिसता, ती सरकारी विद्यालयां बंद जावपाक शकनात? माझ्या येदा कधीच्यान कितके अवेअरनेस सांगले मरे. एखादी शाळा जर आसा न्हू, मुख्यमंत्री म्हाका वता दिवची, हांव घेता. म्हाजी पळय धांवां तितक्या धांवूंक शकता. सरकारान समज दिली बाबा अशी शाळा आसा बंद पडटा, कोणाक तरी फुडाकार. तुमी जेन्ना प्रायव्हेट स्कुलांक परमिशन दिवपाक लागले न्हू, जाल्यार शाळा बंद जातल्योच न्हू. आनी लोकांची दुर्दैव कितें दिसता म्हाका वायट, थंय फ्री ऑफ कॉस्ट आमकां सरकारी शाळेंत हें गावता एडमिशन, थंय वचना. अवाढव्य जे शक्य जायना ते सुद्दां पेरंट्स नाका तेजे रीण काडून सण साजरे करता, म्हणटा तशें खंयचे तरी काडून फी पे करता आनी प्रायव्हेट स्कुलांत धाडटा. हें वायट दिसता. जेन्ना पळय अडचण येता तेन्ना हेजे चेडे वचून ते मागीर कमी जाता बाबा आपल्या फी भरून चेड्याची किंवा आपल्याक ते व्हॅनीचे पयशे. तेजे पेक्षा गांव ते शाळा म्हणटा ज्या गांवांत आपली शाळा खरें म्हणजे भुरग्यांक आपल्याक धाडपाक जाय. शिकणारो भुरगो खंयचोय शिकतलो, ती सरस्वतीचें वरदान आसता पळय, जन्मच आसता. तें हितून तूं बाबा बंगल्यांत रावलो किंवा बिल्डिंगेंत रावलो म्हणून शिकतले भुरगे तशें कांय ना. भुरग्यांक तर आवय कडल्यान वागणूक आनी शिकवण बरी जाय, आनी तशीच ताका टीचर तर शाळेंत गावात न्हू, भुरगे शिकपाक खंय शिकतले. हांव म्हणटा तुवें सांगतले तेका लागून हांव कित्याक लागून एज्युकेशन फाटल्यान आसा, हांव कित्याक 10 वर्सां फाटल्यान आसा. म्हाका दिसता कितें, गोंयच्या घरांचे प्रत्येक भुरगे किंवा भुरगीं शिकपाकूच जाय. जो पर्यंत ते शिकना तो पर्यंत आमची गोंयची उदरगत जावंक शकना. आतां ही सगळीं 7 स्कुलां आतां जी बंद जातली पळय, प्रायमरी स्कूल्स आसा, तर
तो जागो आहा पळय तो कित्याक युटिलायज जातलो को दिसता तुमकां आतां? ना युटिलायज जावपाक तुमकां कोणाक तरी सरकारान आव्हान करचें, कोणी तरी घेवचें आनी तें चलोवचें म्हणून. म्हाका दिसता म्हाज्या सारकेले सांगीत सरकार हांव घेवपाक रेडी आसा. एखादी शाळा म्हाका समज दिली न्हू, हांव तें वर्कआवट करतलो, हांव घेतलो. अशें खूब जाण गोंयांत आसा घेवपी. पण सरकारान ती इनिशिएटीव घेवपाक जाय, अवेरनेस करपाक जाय, किंवा सांगपाक जाय, किंवा जायरात करपाक जाय, बाबा आमची शाळा दिवपाचें कोण चलोवंक घेवचें म्हणून. जेणे करून सरकारानूय मजत हात फुडें काडपाक जाय. म्हाज्या सारक्या सांगलें राजभाशी शाळा आसा तूं घेता, हांव रेडी. जेणे करून त्या शाळेंची भुरग्यांची किंवा शाळेची ज्या वेळार ती भाऊसाहेबान बांदलेली ते अस्तित्व थंय उरतलें न्हू, नाजाल्यार ते कायमचें निपटलें न्हू शाळेचें तें. राजेश बाब, तुम्ही आमकां आपलो मोलाचो वेळ दिलो, आपलें मत मांडलें, त्या खातीर तुमचे खूब खूब धन्यवाद.